घेवन कुर्सोचे कुरवे निवार आमच्या देवा आमच्या दुश्मनांतले बापाचे पुत्राचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावे आमेन. सोम्याच्या पडव्यान मरे एक बरी खबर हाडली आणि पवित्र आत्म्यावर ती गर्भेस झाली. नमान मरे कुरपेंबरले सोमे तुझे संगाता श्रेयम ते तू सदैव आणि सदैव फळ जगचे जेसो. भाग्यवती मरिये देवाच्या माये आम्हा खातीर विनंती कर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. अबळे सोम्याची साकन तुझ्या शब्दाप्रमाणे म्हज्या थंय जावं. नमान मरे कुरपेंबरले सोमे तुझे संगाता श्रेयम ते तू सदैव आणि सदैव फळ जगचे जेसो. भाग्यवती मरिये देवाच्या माये आम्हा खातीर विनंती कर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. आणि देवाचो पूत मनीस जालो आणि आमच्या मध्येशी येलो. नमान मरे कुरपेंबरले सोमे तुझे संगाता श्रेयम ते तू सदैव आणि सदैव फळ जगचे जेसो. भाग्यवती मरिये देवाच्या माये आम्हा खातीर विनंती कर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. भाग्यवंती देवाचे माये आम्हा पसत विनंती कर ख्रिस्ताच्या पासण्याक आम्ही पावस जावच्या खातीर प्रार्थुया ये सोम्या पडव्यान बरी खबर दिल्या वरवी तुझ्या पुतान ख्रिस्तान मनशापण घेतले आम्ही जाणा जाल्या. ताच्या कष्ट आणि कुर्सावरवी जीवनपणाच्या आनंदाक आम्ही पवसे तुझी कृपा आमच्या अंतस्करणी वोत म्हण मागतां. त्याच ख्रिस्त आमच्या सोम्या मार्फत आमेन. महिमा बापाक आणि पुताक आणि पवित्र आत्म्याक महिमा बापाक आणि पुताक आणि पवित्र आत्म्याक महिमा बापाक आणि पुताक आणि पवित्र आत्म्याक देवा गेल्या पडव्या म्हज्या राखण्या सर्गीचे दयेन म्हाका दिलाय. तुझे तबेन म्हजी मोत उसवाडाय म्हाका राख सांबाळ चलय आमेन. आमचे बाप्पा सर्गींच्या तुझे नाव पवित्र जावं तुझे राज आमकां येवं तुझी खुशी सर्गात जाता तशी संसारांत जावं. आमचो दिसपट्टो ग्रास आज आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलेल्या बक्षितांव तशी आमची पातकां बगस आनी आमकां ताळ्यां पडत दिनाका पूण वायटांतले आमकां निवार. नमान मरे कुरपेंबरले सोमे तुझे संगाता श्रेयम ते तू सदैव आणि सदैव फळ जगचे जेसो. भाग्यवती मरिये देवाचे माये आम्हा बापया खातीर विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. महिमा बापाक आणि पुताक आणि पवित्र आत्म्याक आमेन. Psalm chapter 25 verse 1. या सकाळच्या वेळार आम्ही देवाचे उतार नियाळणं आयचो दीस आमी आराम करया. आयचो दीस आराम करता आसतना ताचेर आमची दिश्ट आमी कांसोवया. आमकांच आमी त्या सुमेच्या हातान समर्पीत करया. ताचे उतार म्हणटा तुका सर्वेस्परा म्हजो आत्मा उबारता. वर्स 2. देवा तुजेर हांवें विस्वास दवरला. म्हाका निराशी जावंक दिनाका. म्हज्या दुस्मानांक म्हजे जैत व्हरूंक दिनाका. आयच्या दिसा म्हाका निराश जावंक दिनाका आनी म्हज्या दुस्मानाक म्हजे जैत व्हरूंक दिनाका. कोण आमचो दुस्मान? वायटपण, देवसराची सकत आज आमचे जैत वरिना जावं. आज आमी ते जिवंत सोम्या सांगात आमी रावया. ताचे नदर लावन आमी रावया. ताच्यात एक जावन आमी रावया. कित्याक आज ताचे उतार म्हणटा की देवा तुजेर हांवें विस्वास दवरला. म्हाका निराशी जावंक दिनाका. जायते फावटी आमी दीस आराम करता निराशी जावन आसता जाल्यार आज ताचेरच नदर लावन रावया. ताचेरच आमची जिवीत आमी होंदोवन रावया. तो आमकां आयचेस राखून व्हरता, सांबाळून व्हरता. सगळ्या कश्टांत तो आमकां निवारता. सगळ्या उण्यापणांत अस्कतकायेंत तो आमकां वयर उबारता. ताची कृपा निरंतरी आमच्या जिवितान वळोवन येतली. ह्या गायनाद्वारे ह्या सकाळच्या वेळार त्या सोम्याक आमी अर्घ दिवया आनी वाकणया आनी दिनवासया सांगाताळो वडाताळान म्हणया. हांवें तुमचो मोग केलो म्हजो जीव समर्पिलो. हरी मनीस तुमचो पेलो मुखच्या दिता हावलो. हांवें तुमचो मोग केलो म्हजो जीव समर्पिलो. हरी मनीस तुमचो पेलो मुखच्या दिता हावलो. मोग करूंक एकामेकाचो सोम्या तुवें केलो
तुझ्या सक्तीने आमकां भर, तुझ्या ज्ञानान आमकां भर, तुझ्या फळांनी आमकां भर म्हणून तुवें परतून मागता हांव. मोग करूंक एकामेकासो सौम्या तुवें केलोय तसो सेवाक जावच्या पेल्यासो सौम्या आदार दी कृपेचो. या सकाळीच्या वेळार त्या सुम्याक अर्घ दिता आसतना तेणें केल्लो उपकार आमी नियाळया आनी त्या जेजूक अर्घ दिवन 2 टेस्टिमनी आमी आयकुया. हांव जुलियाना बंटोळ टावन म्हज्या जावयाची आईवराची साक्ष दिवंक आशेतां. म्हजो जावय परगांवांत गांवाक आयिल्लो, लॉकडावन जावन गांवांत उरलो. तो 4-4.5 म्हयने हांगाच उरलो लॉकडावन जावन. तशें हांवें ब्रदर प्रकाशाक पिटिशन धाडलें आनी आमी ताचे खातीर सदांच मागतले हांव. तो आतां बरें आतां परगांव वचून पावला आनी आतां कामाक वचून आसा. तशेंच म्हजो बुजो बावलो मस्त दूख आसलो, वयर सकयल करूंक जायनासलो म्हाका, पूण आतां तो गूण जाला. हांव त्या धन्या देवाक अर्गां दितां. जावं सुम्या अर्गां होगळा स्तुती मान तुका फावो. तशेंच ब्रदर प्रकाशाक आनी ताच्या टिमाक हांव देव बरें करूं म्हणटा. तशेंच सर्वेस्परा देवाची दाराळ आशिर्वाद तांचेर मागतां. हांव स्टेफानिया शिमोगांतल्यान म्हजे दुयेचे विविनांचे टेस्टिमनी दिवंक आशेतां. 2019 डिसेंबर फॅमिली प्रॉब्लम इन्क्लूड जावन मस्त कश्टार आसलें. म्हजे विविनांचे MBA जावन काम नासतना आसलें. ताका सैरीक आनी काम सोदीत आसलो. 2021 डिसेंबरांत एक बरी सैरीक मेळ्ळें. कोविड जाल्ल्या वरवीं काजार मुखार वेतालें. म्हज्या आंटीन ब्रदर प्रकाशाचे लिंक धाडून मागणें आयकूंक आनी करूंक सांगलें. अखेर जुलयाच्या 1 तारखेर ताजें कांयच कळनासतना काजार जालें. तशेंच ऑगस्टांत 30 तारखेर ताका एक बरें काम मेळ्ळें. एक बऱ्या कंपनींत एक काम मेळ्ळें. आर्गां तुका सोम्या, होगळाक तुका सोम्या. सांगाता म्हणून 5 प्रॉमिसीस आमी व्हडा ताळान म्हणया. कित्याक म्हळ्यार ताजे उतार जिबे आनी क्रियात्मक सांगाता म्हणया आमी. Deuteronomy chapter 1 verse 30. सर्वेस्पर तुमचो देव तुमच्या मुखल्यान वेता, जसे तो तुमच्या दोळ्या मुखार इजिप्तांत तुमच्या पक्षान झुजलो, तशें तो आतांय तुमच्या पक्षान झुजतलो. Psalm chapter 91 verse 11. तुझ्या सगळ्या वाटांनी तुका राखच्याक आपल्या दुतांक ताणें आज्ञा दिल्या. Psalm chapter 119 verse 133. तुवें बसयल्या त्या प्रमाणे म्हजी पावलां सांबाळ, वायट म्हजेर जैत वरिना जावं. Acts of Apostles chapter 16 verse 31. ताणी म्हळें, सोम्या जेजूचेर बावर दवर, तवळ तूं बचाव जातलोय, तुजे घराणेय बचाव जातले. Matthew chapter 14 verse 27. पूण तेच घडी जेजू तांचे लागीं उलोवन म्हणालो, धैर्य घ्या, हांव तो भियेनाकार. हांव तो भियेनाकार. परत 2 टेस्टिमनी आमी आयकुया. हांव तो भियेनाकार म्हणजे उतरां कित्या लोकांची काळजांत रिगली मात्र न्हय, कित्या लोकांची जिवीत परिवर्तन जालें. आज ताजे उतार जिबे आनी क्रियात्मक. Praise the Lord. I'm testifying on behalf of my mother, Ms. Jane Sequeira from Mumbai. My mother is a brain stroke and a dementia patient. She was suffering from chronic constipation. In spite of going to the hospital for enema and taking Ayurvedic medicines, there was no relief absolutely. So I just messaged Brother Prakash and asked him to pray for her. He gave me the Bible verse, Jeremiah 17:14. I told my mother to repeat it, and even I was continuously repeating it. And God did a mighty miracle in her life. She is completely healed now. Now it's nearly 3 weeks that she has not taken any medicines. In spite of that, she can pass her stools normally. I praise and thank God for this mighty miracle. Thank you, Jesus. And I even thank Brother Prakash and his team for their continuous prayer support and their guidance. Thank you, Jesus. I praise you, I adore you. I glorify your name for this mighty healing. Thank you, Jesus. प्रेज द लॉर्ड. हांव ग्रेस मुंबयतावन उलयतां. प्रत्येकान म्हज्या चेरक्याची साक्ष दिवंक आशेतां. म्हज्या चेरक्याक डिसेंबर 2019 तावन काम नासलें. ताका मागीर ताणें आलोचन केली अशें बसचें की हांव मुखार शिकता म्हणून. ताका मुखार शिकोवंक भायल्या गांवांक वचूंक जाय आसलें. भायल्या गांव म्हणटना पयलें मेडिकल्साचें
पळयचें पडटा. ताका इल्ले हेल्थ इश्यूज आसल्या वरवीं आमकां भिरांत आसली काल जातागी म्हणून हांवें ब्रदर प्रकाशाक मेसेज धाडली. ब्रदर प्रकाशान म्हाका स्क्रिप्चर दिलें ड्युट्रॉनॉमी 31:6. हांव तें सांगीत रायलीं. तो मेडिकल्साक गेलो. एका म्हयन्या उपरांत ताजें मेडिकल्स अपलोड जालें. थँक्यू जीजस, थँक्यू फादर, थँक्यू होली स्पिरीट. ताजे उपरांत ताका विजाक एप्लाय करूंक बसलें. परतें ब्रदर प्रकाशाक मेसेज धाडली. ब्रदर प्रकाशान म्हाका सांगलें स्क्रिप्चर दिलें, साम 121 दिलें. तें हांव सांगीत आसलें. जे विजाक एप्लाय केली ताणें. ताजे उपरांत जुलय 24 ताका विजा आयली. हांव प्रत्येकान देवाक आर्गां दितां. थँक्यू जीजस, थँक्यू फादर, थँक्यू होली स्पिरीट. ऑल ग्लोरी एंड ऑनर बिलोंग्स टू यू अलोन लॉर्ड जीजस. आय थँक ब्रदर प्रकाश एंड हिज टीम. ह्या सकाळीच्या वेळार म्हज्या मोगाचें मोठो नियाळ आमी करया आनी ह्या उतराचेर भरवसो दवरन ह्या बसवणेचेर पात येवन आयचो दीस आमी मुंदरून व्हरया. कित्याक तोच धनी आमचो आयचो दीस आशिर्वादीत करतलो आनी बेसांवांनी भरतलो. पळया सेकंड इतिहासाच्या पुस्तकांत, दुसऱ्या इतिहासाच्या पुस्तकांत 22:20-17 सेकंड क्रॉनिकल चॅप्टर 20:17. पूण तुमी झुजूंक जाय म्हण ना. पूण तुमी झुजोंक जाय म्हण ना. देसान देस आमी झुजतांव. आज देवाचें उतर आमकां सकाळी फुडें सकाळीच्या वेळार आमकां म्हणटा की पूण तुमी झुजोंक जाय म्हण ना. तुमी झुजोंक जाय म्हण ना. तुमी वचून तुमच्या जाग्यार रावा. तुमच्या जाग्यार उबे रावा. आनी सर्वेस्पोर तुमकां जुदाक आनी जेरुसलेमाक कशें निवारतलो म्हण पळया कशें तुमकां निवारतलो. आज म्हज्या मोगाचें न्हू हर एक समस्येन आमी झुजतांव. देव म्हणटा हांव झुजतां. आमी म्हणटा देवाक नाका हांव झुजतां. म्हज्या मोगाचें न्हू आज आमचें काम आमी खालतेपणी त्या सुम्याचेर विस्वास दवरून रावूंक जाय. ताचेर पातयेणी दवरून रावूंक जाय. जावं कश्टाची मोडां, उसांबळीची मोडां, अस्कतकेची मोडां, असमाधानाची मोडां, जावं नाका जाली उतरां, नाका जाल्या विशीं आमचें नांव पाड करतात. आमी कितें आपल्या झुजाक भायर सरता. म्हज्या मोगाचें आज देवाचें उतर म्हणटा की आमकां पूर्ण रितीन पूण तुमी झुजोंक जाय म्हण ना. तुमी झुजचें नाका. हांव तुमचें जफानिया 3:17 पळया. जफानिया 3:17 पळया. बोवापूरबाईन थंय म्हणटा की ते बोवापूरबाईन देवाचें उतर म्हणटा की त्या म्हणल्यार आज तुमी झुजची गरज ना. सर्वेस्पोर तुजो देव तुजो म्हजो जण एकलोचो सर्वेस्पोर देव तुजे मोदें आसा. तुज्या मोदें आसा. तो तुमच्याच सांगात आसा. आज म्हज्या मोगाचें न्हू कोणी तुमचें नांव पाड तो शांत राव तूं. हांव आसा. शांत राव तूं. कित्याक हांव तांचे मोना काळजां बदलिता. न्हय की तांकां सकयल घालता म्हूण न्हय. तांची मोना काळजां बदलिता. म्हज्या मोगाचें न्हू हांव एक घडीत तुमकां सांगता. एक दीस एक व्यक्ती म्हणा लागलो की ब्रदर हांव कितले वर्सां जावन कॅरिस्मेटिकांत आसा. कितले वर्सां जावन मागणें आसा. आनी हर एकादो पयलो पाठ घेवन आसा. आमच्या कुटुंबांत सदांच मागणें रजा सगळें आसा. आमचे नेबर इतले प्रॉब्लेम दितात की ती मागणें करिना. हर एक घरा तांच्या घरा गम्मत वेब्द्या पोवण आनी कोणाकी वायट करचें, कोणाकी आनी कितें करचें, कितले प्रॉब्लेम तांचे. आनी तो व्यक्ती तांच्या घरांतलो मलगडो व्यक्ती कितल्या लोकांक तो प्रॉब्लेम दिवन आसा. कित्याक अशें जाता. हर एकल्याच्या आमच्या जिवितांत एक सवाल आसा. कित्याक अशें जाता. कित्याक अशें घडटा. कित्याक देवान तांची दोरी लांब सोडला. अशी जायती सवालां म्हज्या मोगाचें न्हू. देव जावन आसा मोगाळ. त्या खातीर म्हणटात की देव काकुळदार. आज तुका देवाची वळख मेळ्ळा. त्या खातीर तुका सोंसणिकेची कृपा दिला देव सुम्या. आज तोय देवाचो भुरगो. आज जावं तो वायट वाटेर आसा या देव थंय तो ना. इवन इगर्जे वचना मागणें जाल्यार तो देवाचो भुरगो. देव ताका राखोवन आसा साल्वार करचे खातीर. हालेलुया. अशें न्हय की तो एक आज खंयचे वायट जिवीत जियेता म्हणल्यार तक्षण तो एक देवाक नाका जालो मनीस न्हय. देवाक जाय. देव तो चड म्हाका वेट करन आसा. म्हज्या पुता ताणें साल्वार जायचे. तूं शांत राव. ताणें साल्वार जायचे. ताणें साल्वार सोडून घेवचे. त्या खातीर हांव ह्या संवसाराक आयला. सगळ्यांच्या पातकाचो भार हांव कालवारीर घेवन गेला. आज ताणें बाचवी जोड घेवचे. साल्वासांव जोड घेवचे. पळया म्हणजे दोगा जाणां चोराक पळया. एकलो चोर म्हणटा की पळया आज सोम्या आमी जरी पातकी आनी चोर
तूं एक भाग्यवान आज म्हाका उडास काड तुज्या राजांत. पळय म्हणजे मग जेजून केदळे पाटले विसरू ना आनी पाटले पळोव ना. आजच तूं वैकुंठांत आसतले. तितून पर्यंत तो जेजू वेट करून रावलो ताका. तितून पर्यंत राखून रावलो तो स्वामी. म्हणजे मग जेजूचे काळीज ते जेजूच्या आमी चिंता खातीर म्हणटा पळय देवाची उतर म्हजी चिन्ह तुमची चिन्ह न्ही. आज म्हजी चिन्ह सगळी वेगळी जावन आसा. आमी चिंता संवसारी आनी मनशाच्या दृश्टेन पळया जेजू चिन्ह टोटली डिफरंट जावन आसा. कित्याक ताणें सालवार जायची तोय देवाचो भुरगो. ताच्या खातीर हांवें रगत वारयला. ताच्या खातीर तो बरादीक कुरिसावन घेवन गेला. ते ताणें सालवार जाय तो म्हजो भुरगो. म्हज्या मोगाचे न्हू ज्या दिसा ताका कळ्ळें म्हणजे जायतीं वर्सां उपरांत हो व्यक्ती एक रिट्रीट अटेंड केल्या व्यक्तीन कम्प्लिटली चेंज. मात्र न्ही ह्या व्यक्तीच्यान की चड तो मागण्या भितर सरूंक लागलो. मात्र न्ही कितल्या लोकांक शुभ वार्ता दिवंक लागलो. कितल्या लोकांक सोम्याची वळख दिवंक लागलो. म्हज्या मोगाचे न्हू देवाक असाध्य म्हणलें कितेंच ना. आमी चिंतल्या बरी देवान ताच्या जिवितान चिंतूंक ना. ह्या व्यक्तीन चिंतल्या बरी देवान त्याच व्यक्तीन आनी एक 4 वर्सांनी म्हाका सांगलें आसा ब्रदर ज्या दिसा हांवें चिंतलें आज तो व्यक्ती सोम्या ते इतल्या बळवंत जाला की कितल्या लोकांक अशुभ वार्ता दिवन आसा. हे आज तो जेजू राखोन आसा वेट करन आसा. जावं फुरो आमकां कोणी सतयतात कोणी दुखयतात कोणी आमकां वायट करतात कोणी आमकां क्षीण करता जाल्यार देवी ताचो मोग करता. म्हज्या मोगाचे न्हू आज तांच्या खातीर मागया. ती पवित्र आत्म्यान भरच्या खातीर मागया. न्हय की आमकां दुखयले सगळे आज वायट न्ही. हर एकली देवाची भुरगीं कशें देवान म्हजो मोग केला तशेंच तुमचो मोग केला. कशें देवान म्हाका राखला तो तुमकांय राखोन आसा. म्हज्या मोगाचे आज हर एक घडी त्या सुम्याते आमी रावया. कित्याक म्हण देवाचे उतर म्हणटा की आज तुमी झुजचे नाका. जफान्या 3:17 सर्वेस्पोर तुझो देव सर्वेस्पोर तुजो देव तुझ्या मोदे आसा. तुझ्या मोदे आसा. हर एकल्याच्या मध्ये तोच देव आसा. जैत दितलो झुजारितो जैत दितलो झुजारितो. जैत दितलो झुजारितो. हर एक दीस तुका आनी म्हाका जैत जोड घेवन दिता. जैत जोड दिता तो आनी म्हाका तुका राखता आनी सांबाळटा. परतून पळय म्हज्या मोगाचे न्हू हांगा या आमी पळय प्रत्येक तरा म्हणटा की दुसऱ्या इतिहासाच्या पुस्तकांत 20:17 वळी सांगात कंटिन्यू. भिये नाकात वा दैर सांडी नाकात. भिया नाकात वा दैर सांडी नाकात. फाल्यां तांचे विरोध झुजोंक वचा तांच्या विरोध झुजूंक वता आसतना आनी सर्वेस्पोर तुमचे सवे आसतलो. तुमच्या सोवे तो आसतलो. हालेलुया. हालेलुया. तुम्ही कोणा विशय झुजोंक वतात जावं फुरो वायटाचे विरुद्ध पातका सांकळेचे विरुद्ध बेबदेपणाचे विरुद्ध अनिष्काळपणाचे विरुद्ध रागाचे विरुद्ध झुजोंक वता आसतना सर्वेस्पो तुमच्या मोदे आसतलो तुमच्या सांगात आसतलो आनी सगळ्या वायटांतून तो तुमकां निवारतलो. म्हज्या मोगाचे न्हू आज आमी हातागाली कामां कितले स्ट्रक जाला जावं फुरो कितले निराशपण आमचे भितर आसा जावं फुरो अस्कतकाय आमच्या भितर आसा जावं फुरो कित्याक कशें जाता म्हणल्यार आमच्या मतीन चिंता आसा जावं फुरो कित्याक देव म्हज्या मागण्या आयकना असली चिंता आमच्या जिवितान आसा जावं फुरो जाल्यार देवाचे उतर म्हणटा आज हांव झुजता तूं शांत राव आनी तूं खंय वेते तुज्या सांगात हांव येता आनी तुज्या मुखलान वेता आनी तुज्या हांव झुजता आनी तुका जैत जोन दिता. जैत देवन धनी सडवंदार जेजू क्रिस्त आमच्या सांगात आसा तोच आमकां जैत लाबून दिता. म्हज्या मोगाचे न्हू त्या खातीर आमी ताच्या सांगात रावया ताच्या एक सव रावया. कितले कश्ट येवन म्हज्या मोगाचे न्हू तो सोमी म्हज्या सांगात आसा. आयचो दीस म्हज्या मोगाचे न्हू शुक्राचो दीस आमी शुक्राचो दीस सोम्याच्या हातान समर्पीत कर मागया. सोम्या तूं म्हज्या सांगात हांव शांत रावता आयच्या दिसा आनी तूं झुजता आयच्या दिसा. कोणाक म्हज्या नेबराक सकयल घाल म्हण न्ही कित्याक ताचे भितरले सगळे सांकळे तुटे आनी ताका जैत वयर उबार आनी ताका आशिर्वादीत कर बेसवानी बोल तेन्ना तो म्हज्या लागीं बऱ्या रितीन आसतलो. हालेलुया. हालेलुया. हात आमच्या काळजार दवरया आनी मागया सांगाता मेळोन ह्या वेळा गायनाद्वारी आयचो दीस आमचो आशिर्वादीत जाल्लो जावं दी बेसवानी भरलो जावं दी. आमचे उण्यापण अस्कत काय आमची इरारे बेजारे संपूर्ण आमी सोम्याच्या समर्पीत कर मागया. सोम्याची काकूत आमच्या जिवितां वळोवचे तर मागया. ह्या सकाळच्या वेळा त्या सोम्याचेर आमी नदर लावया. त्या भाग्यान कुर्साद्वारी आमकां सुटका सडवण लाभून दी. आशिर्वाद आमच्या जिवितां वळोवन येवं दी. कृपा आमच्या जिवितां वळोवन सांगात म्हण ह्या वेळार खाते भोळे
तुम्ही जया बाई सुमिया म्हाका बघा जेजू आयज तुम्ही दीस आमी तुज्या आमकां रुबारता तुज्या अमोलीक रक्तान आमकां नितळ कर सुमिया आशीर्वादांनी कर बेस्तावानी कर सुमिया आमी हाताखाली कामां पोंता पळय सुमिया आज प्रत्येक कोणी पळयणारी आसा तांकां आशीर्वादीत कर जेजू ह्या म्हयन्या कोणा बरें काम हाताक घेतला जेजू हर एक कार्य सफल कर जेजू बेस्तावानी भर जेजू तुज्या कृपेन सुमिया तुज्या भगवंत रक्तान नितळ कर म्हज्या जेजू तुझी कृपा जण एकनाते देवय सुमिया मोगान दुया दुर्बळ्यांक सेवा दिया प्रेज द लॉर्ड म्हज्या मोगाचेर आयज दीस जाण एकलोसो आमचो आशीर्वादीत जावं दी बेसांवांनी भरोवन दी आज तोच जेजू आमच्या खातीर झुजतालो आनी आमकां जैत लाभोवन दितालो त्या खातीर पात येवया आनी त्या जेजूचेर नदर लावन आयचो दीस आमी आराम करया आमेन.